दयाळ काकुळतीच्या बोगस बाबा मुगाच्या बापय म्हणून आडवर नाका भुरग्यांक तुज्या सोडनाका हे जेजू हांव काकुळट मागता दितलोय म्हूण पातयेता सर्वोची पात काका टळता आयच्यान ती सकट सांगता हे जेजू हांव काकुळट मागता दितलोय म्हूण पातयेता सर्वोची पात काका टळता आयच्यान ती सकट सांगता पाता खातीर म्हाका फावो उजो कठीण ससनासून कश्ट वळवळे हिमकोडाचेर सरांजळच्या उज्याचेर हे जेजू हांव काकुळट मागता दितलोय म्हूण पातयेता सर्वोची पात काका टळता आयच्यान ती सकट सांगता बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगचनो आसोद हो दीस जावन आसा ह्या रितीर असो अबो आपुरबायचे शिकोण आसा. आज ही शिकोण जावन आसा डिकन एव्हरेस्ट दिता. ही शिकोण जावन आसा आज प्रायड हंकार व आपुरबायन आज डिकन एव्हरेस्ट ह्या शिकोण दिता आसतना आयको आमी थोड्या फावटी ह्या 40 दिसा रितीरेंत मोठवो नियाळ करून आमी सुम्याच्या लागीं रावया कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मगचनो हो दीस एक वोर सुम्यान आमकां फावो केला. हर एक सकाळी थामान आसतना तुवें मागून आसा. फाटल्या 1.5 वर्स जाता हांव थामान आसतना त्याच गरजे खातीर मागून आसा. त्याच गरजे खातीर कामाचे प्रॉब्लेम जावं फुरो पिडे खातीर जावं फुरो त्या खातीर तुमीच टेस्टमनी दिवन आसा. कित्याक थामान आसतना तुमी मागून आसा. उपकार मेळ्ळ्यारय मागून आसात तुमी. कित्याक देवान तुमच्या काळजान ताच्या मोग देवयला. मात्र न्हय ताच्या मोगान तुमी भरलात. हालेलुया. आज पळय मोठे शिकवणे की आमच्या मगचनो साम चॅप्टर 46 वर्स 1 देव आमचो आसरो आनी आमचे बोळ कष्ट आकांताच्या वेळार देव आमकां आदार दिवंक तयार. हालेलुया. परतून म्हणटा देव आमचो आसरो आनी आमचे बोळ. देव आमचो आसरो आनी आमचे बोळ. देव आनी आमचो आसरो आनी आमचे बोळ. पण कष्ट आकांताच्या वेळार आनी अकांताच्या वेळार आमच्या जिवितांत अकांत आयिल्ल्या वेळार कित्याक देवाची कष्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तो तयार. आदार दिवंक सदांच तो तयार. कितल्या फावटी आमच्या जिवितांत अकांत येतात. कष्ट वयर कष्ट आसा. पण देवाची उतर म्हणटा जोशुआ चॅप्टर 23 वर्स 14 पळय घडीभर आमी आपुरबायन देवाची उतर हांगा म्हणटा की आमकां आनी आतां हांव प्रतवेर जियेतात त्या सर मनशाच्या वाटेन वेता. सर्वेस्पर तुमच्या देवान तुमकां दिल्ल्या भासवण्या पैकी एकच एक कार्य सिद्ध जायनासतना रावोंक ना. हालेलुया. सर्वेस्परान तुमकां दिल्ल्या भासवण्या पैकी एकच एक कार्य सिद्ध जायनासतना रावोंक ना. म्हळ्यार हर एक भासवणी ताणें बसयला ताणें तें केला. हालेलुया. ताणें बसयला त्याच पण ती भासवणी ताणें पडला. म्हज्या मगचनो आमी जायते पडे ताज्या सांगात रावून जावं फुरो ताचे तोंड विंगड केला जावं फुरो
पातकांत परतून परतून पडला जावं फुरो जाल्यार री आमी ताका उलो मारतना सुमया म्हजी काकूत कर म्हाका बोक्षी हांव सुकला म्हूण हे कुमसाराद्वारे आमचे जिवीत परिवर्तन करता आसतना तो जेजू आमकां परतून वेंग्यान घेता पटलून धरता परतून आमच्या दोळ्यांतली दुकां पुसून काडन आमच्या आदाराक सदांच तो तयार जावन आसा हांगा म्हणटाय पळय जोशुआ प्रवादी पुस्तकांत 23:14 वापर म्हणटा की तुमकां दिल्ल्या तुमच्या देवान तुमकां दिल्ल्या भासुण्या पैकी एकच एक कार्यसिद्ध जायनासतना रावोंक ना कित्याक वय सगळ्यो कार्यसिद्ध जाल्यात एकच एक सोडी नासतना एकच एक सोडी नासतना एकच एक सोडी नासतना जावं फुरो इल्लें लेट जाला इल्लें बेगीन जाला जावं फुरो थोड्या पटी थोडी पासून जावना जावं फुरो कित्याक म्हळ्यार ती देवाची मांडवळणी देवाक खुशी आसता कित्याक देव आमचो मोग करता हर एक दिसा तो आमच्या जिवितांत जेरेमिया चॅप्टर 29 वर्स 11 and 12 पळया तुझ्या विशयांत एक जेरेमिया चॅप्टर 29 वर्स 11 and 12 पळया बापूर बाय त्या स्वाते देवाची उतर म्हणटा की आमकां वय तुमच्या पासून वय तुमच्या पासून म्हज्या मनान कसले येवजणी आसात म्हूण कसले येवजणी आसा म्हूण हांव खरेंच जाणा हांव खरेंच जाणा तुमच्या पासून जण एकला म्हज्या पासून तुमच्या पासून देवाच्या मोतीत वेगळीच आनी वेगळी मांडावळ आसा जावन आसा तुमच्या हिता पासून आज जण एकल्याच्या आमच्या हिता पासून ती मांडावळ नाही तुमच्या केस्ते पासून केल्ले येवजण्यो केस्ती पासून ह्या सकयल पडच्या विशयान जावं फुरो रडच्या विशयान जावं फुरो न्हय हर एक मांडावळ आमच्या हिता पासून देवाच्या मनांत आसा देवाच्या मनांत आज मनशाच्या मनात विंगड येवजणी आसा जावं फुरो बट देवाच्या मनात आमच्या हिता पासून मात्र अशी मांडावळ जावन आसा भरवशान बरलो फुडार तुमकां भरवशान बरलो फुडार तुमकां दिवचे खातीर दिवच्या पासून म्हाका आनी तुमकां दिवच्या पासून केल्ल्यो येवजण्यो भरवशान बरलो फुडार आज जोशुआ 23:14 लास्ट म्हणून पळय एकच एक सोडी नासतना ती सगळी कार्य सिद्ध जालात सगळ्यो कित्याक देवान बसयला तो देव करता हांगा अपूर्वाचे टेस्टिमनी पळया ह्या पयलीं उसारले साम 46 वर्स 1 पळया अपूर्वाई तिच्या पुताच्या विशयांत तिणें मागूंक सुरू केले एग्जामी खातीर पळया बऱ्यांतल्या बरे मार्क्स ह्या भुरग्यान घेतला म्हणून ती देवाक आजार तिणें इतलेंच म्हणलें साम 46 वर्स 1 देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ कश्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार कश्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार सम्या म्हजो भुरगो आज कश्टांत आसा जायते वाचता जावं फुरो ताच्या मोतीत उरना तिणें देवाक उलो मारूंक सुरू केलें देवान तिचे मागणे आयकले पळय टेस्टिमनी अर्गांनी होगळप तुका सुम्या जेसू हांव जिसिंता म्हज्या पुताची सक्स दिवंक आशेता ताणें डिसेंबरांत CA इंटरमिडिएट एग्जाम बरयल्ली त्या वेळार हांवें ब्रदर प्रकाशक टिमाक प्रेयर रिक्वेस्ट धाडलें तांणी म्हाका साम 46:1 दिलें हांव तें रिपीट करत आनी सदांच मागून आसलीं फेब्रुवारीच्या 26 ताचे रिजल्ट आयले तो बरो मार्क्स काडून पास जाला म्हज्या देवाक दुनिया देवाक हांव अर्गां दिता तशेंच प्रकाशाच्या टिमाक हांव बरें मागता थँक्यू जीसस प्रेज यू जीसस हालेलुया त्याच जेजूक आमी आराधन करया ते जेजूच्या मुखार आमचे दिमे भरुया आनी ते जेजूक आमी नमस्कार करया क्रिस्त मुंड्याचेर पळय जेजू आराधन कर विश्वासान भक्तीपणे ते जेजू लागीं आज मागया आनी म्हणया वेळार आराधन स्वादी सक्रामेंता स्वादी सक्रामेंता भक्ती मना कलत्या काळजा करता तुका नमा करता तुका नमा करता तुका नमा आराधन आराधन सगळे म्हणून आराधन आराधन स्वादी सक्रामेंता सक्रामेंता आराधन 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 स्वादी सक्रामेंता जॉन चॅप्टर 6 वर्स 51 आज देवाची तर आम्हा सर्वांक आमकां म्हणटा की हांवच तो सर्गीत हांव देवून आयलो जीव उंडो हांवच तो सर्गीत हांव देवून आयलो जीव उंडो
आज आमच्यामध्ये जेजू आमच्यामध्ये आस्वादार हजर आसा. जॉन चॅप्टर 6:35 म्हणटा की जेजून तांकां सांगले हांवच तो जिविताचो उंडो म्हजेसर येता तो केदीस मुख्य वचोना. म्हाका सत म्हणटा तो केदीस ताणे वचोना, केदीस ताणे वचोना. आज तो जेजू म्हणटा की आमकां जण एकल्यांक ते जेजूचेर आमचे दिश्ट कासोवया, ते जेजूक आमी आराधन करता आसतना आज मागे जिविताचो उंडो तूं आमकां आज मोगा आसो. आज मोगाळा जेजू लागीं मागया, काकुदारा जेजू लागीं मागया, आमची अस्कत काय उण्या मोड समर्पित कर मागया. ताचे उतर म्हणटा जॉन 6:35 जेजून तांकां सांगले हांवच तो जिविताचो उंडो, हांवच तो जिविताचो उंडो म्हजेसर येता तो केदीस मुख्य वचना. म्हाका सत म्हणटा तो केदीस ताणे वचना. म्हाका सत म्हणटा तो. आज ते जेजूचेर पात येवया, आमची तान भूक जेजू थांबोवंक ह्या सुवातेर ते जेजू आराधना करून या वेळार. जिविताचो उंडो तू आमकां मोगासो, ग्रास तू व्हरतो आमच्या आत्म्याचो. जिविताचो उंडो तू आमकां मोगासो, ग्रास तू व्हरतो आमच्या आत्म्याचो. तुजो सांगात आशेतां, तुजी कृपा लालेतां, हर एक दिसा भोगच्या तुका आमी अत्रेकतां. आराधन आराधन स्वादी सक्रामेंता. Sacramenta संसाराचो उजवाड तूं काळोख धांवडवसो, समाधानेचो प्रकाश फांकोवसो. आमचे दोळे आमी एक घडी बद्दल जेजूचेर लावया, जेजूचेर आमचे दिश्ट कांसोवया. जॉन चॅप्टर 8:12 म्हणटा की जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो हांव संसाराचो उजवाड, म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलसना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. जिविताचो उजवाड दिवंक जेजू आमच्या मदें हजर आसा. जिवीत ताचे तावन देवून येता. आमी सगळे सांगात रिपीट करया सुम्या जेजू, सुम्या जेजू. तुजे उतार म्हणटा की तुजे उतार म्हणटा की शुभार्थांत जुवा परमणे शुभार्थांत 8 आवेस्वर 8 वळी 12 जेजू परत्यान जेजू परत्यान उलोवन म्हणालो तांचे लागीं उलोवन म्हणालो संसाराचो उजवाड हांव संसाराचो उजवाड करता तो म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलसोना काळोखान चलसोना काळोखान चलसोना जिविताचो उजवाड आसतलो. कोण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो, उजवाड आसतलो. कोण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. सोम्या जेजू जीवदातार जावन आसा, तूं म्हजो जीवदातार जावन आसा, तूं म्हजो आधार जावन आसा, आनी अंत जावन आसा, तूं म्हजो आरंभ आनी अंत जावन आसा, अल्फा आनी ओमेगा जावन आसा, तूं म्हजो अल्फा आनी ओमेगा जावन आसा. हालेलुया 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 हालेलुया. संसाराचो उजवाड तूं काळोख धांवडवसो, समाधानेचो प्रकाश फांकोवसो. तुका मेळोवंक आशेतां, आत्मीक सकत लालेतां, हर एक दिसा भोगूंक शांती आमी अत्रेकतां. आराधन आराधन स्वादी सक्रामेंता सक्रामेंता आराधन आराधन स्वादी सक्रामेंता सक्रामेंता आराधन आराधन स्वादी सक्रामेंता. जेजूचेर आमचे दिश्ट कांसोवया. तो आमचो आधार, तो आमचो आसरो. कोणूय सांगल्यार
तो आमकां सांडून घालचें तसलो देव न्ही. Psalm chapter 29 verse 11 म्हणटा सर्वेस्पर आपल्या परचे सकत दितालो, सर्वेस्पर आपल्या परचेचे शांतीचो आशीर्वाद करतलो. Psalm 46 verse 1 देवच आमचो आसरो आनी आमचे बळ, कश्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तो तयार. हांगाची एक टेस्टमनी आमी आयकुया. ते जेजू आमी अर्घा दिवया. अर्घ आनी होगलाप जावन धन्या देवाक. हांव फेल्सी डिसिल्वा मंगळूर तावन. जानेवारी 16 तारखेर तेरसा वेळा सडन म्हजी भलायकी बिगडली. सगळ्या फाटींत पांयांनी ब्रेस्टांत विशेश दूख सुरू जाली. बसूंक जावं न्हिदूंक जावं जालें ना. म्हज्या दुयेन म्हाका तक्षण आस्पत्रेक व्हेलें. नॉर्मल आसली BP सयत चड जाल्ली. डॉक्टरान एडमीट करीचे म्हणें. बोईंग जॉयसान ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. तांणी वर्ड ऑफ गॉड लूक 8 वर्स 43-44 आनी साम 33 वर्ड 18-19 रिपीट करूंक सांगलें. सगळे रिपोर्ट नॉर्मल आयले, पूण दूख उणी जावंक ना. दीस वा राती न्हिदोंकी जालें ना. भयणीन ब्रदर प्रकाशाक कॉल केलें आनी हांव ब्रदरा कडेन उलयलीं. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड जेरेमिया 32 वर्स 27 रिपीट करूंक सांगलें आनी मागणें बसयलें. हांव आतां मस्त बरी जाल्यां. ब्रदराच्या 3 फावटीच्या मागण्यांत हांव एटेंड जावना. वर्ड ऑफ गॉड बरोवन काडून रिपीट करनासा. हेरांकी धाडटेच आसा. मस्त जाणांक हाचे वरी बरेंपण लाभलां. अर्घ आनी होगलाप जावं धन्या देवाक आतां आनी सदांकाल. ब्रदर प्रकाशाक तशें ताच्या टिमाच्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तांच्या मिसावांत हांव जैत मागतां. देवाची सुवार्ता चड आनी चड लोकांक प्रसार करूंक देव तांकां बरी भलायकी जानवाय दिवनी म्हूण मागता. तशेंच म्हज्या खातीर मागिल्ल्या सर्वांक देव आशिर्वादांनी बरोवन मागता. थँक्स एंड प्रेज ऑल मायटी गॉड. थँक यू जिजस. प्रेज यू जिजस. जाणेकले आमी अवकरिस्तांतल्या जेजू लागीं आमची दिश्ट कांसोवया. आज माग्या या काकुतीच्या तेरसांत काकूत कर सुम्या. तुजी दैवीक काकूत आमचे देवय सगळ्या वायटांतून आमकां निवार म्हणून माग्या. सतमंता देवा, सर्वपिता बापा, सर्ग आनी पृथ्वीच्या अधिस्तारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुम्या जो पवित्र आत्म्यान वेगळे संभालो ओंकार मरियेंत जल्मलो. पोंस पिलाताकार ताणें कश्ट असले, ताका कुर्सार जडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपेलो, तो मेल्या मध्ये देवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, सर्गार चडलो, सर्वपिता देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूं येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या, कथोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकता, पातकांचे भोगसणे, कुडीचे जिवंतपण, ससनाचे जिवीत. आमेन. एवढा माग्या विशेष ते सुमेची दैवीक काकूत आमचे देवनेची तर आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावन तुझें राज समका येवं. तुझी खुशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास जमका दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणें पडूं दिवं नाका, पूण वाट्यान आमकां निवार. आमेन. Psalm chapter 46 verse दाळबराचो श्रेष्ठ आमच्या सगळ्या जाकोबाचो देव आमचे कोटे नमान बरे कृपा बरलेले समितीचे संगत आश्रय त्या तुझं देवान श्रेम फादर जेजू भगीन तुम्ही देवेश तुम्ही अमापे खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला. आमेन. Psalm chapter 46 verse 10 शांत राहा हांव देव म्हणून ओळखून घे नमान बरे कृपा बरलेले समितीचे संगत आश्रय त्या तुझं देवान श्रेम फादर जेजू भगीन तुम्ही देवेश तुम्ही अमापे खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला. आमेन. Psalm chapter 41 verse 13 सदैव संसरेस पर इस्राएल सो देव नमान बरे कृपा बरलेले समितीचे संगत आश्रय त्या तुझं देवान श्रेम फादर जेजू भगीन तुम्ही देवेश तुम्ही अमापे खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला. आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसा आदी तसा आणि सदा सर्वदा. आमेन. क्रिस्तांतल्या जेजू लागीं आमची दिश्ट कांसोव्या आणि माग्या विशेष रितीन आयजेसा सोम्याची काकूत आम्हा सर्वांचे देवनेचे खातीर माग्या. प्रत्येक तरान दैवीक सकत आम्हा सर्वांची देवनेची तर माग्या. ह्या वेळा काकूतारा जेजू काकूत कर आम्हा सर्वांची. जेजू आमची सगळी गरजो ह्या निस्तरांत आमी समर्पित करता. जेजू हर एका दनपरां तुजी काकूत मागोवंक आमी हांगा हजर आसा. जेजू आमचेर मात्र न्ही सगळ्या संवसाराचेर आज काकू देवय. जेजू हर एका भावभयणीची दया दाखय. जेजू सम्या आज कश्टांतल्या प्रत्येक आयसीयूत आसता, व्हेंटिलेटर आसता, मरणाचे तोणेर आसता, लास्ट स्टेजीर आसल्या झुजांत आज सांपडल्या हर एकल्या भाव भयणीची दया दाखय म्हणून माग्या. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता
तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देहपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या परिपूर्णापासून आज मागच्या विशेष कितले रशिया युक्रेन आज त्या झुजान कितले लोक सांपडलात मागच्या कितल्या लोकांक कितल्या भावने त्या स्वातंत्र्य सालवर जाला देवाक अर्घ दिवन आज मागच्या प्रत्येक तरान समेची काकू त्या राष्ट्राचे देवन येवचे खातीर मात्र न्ही मागच्या ह्या संवसारांत कश्टातल्या भाव भयण्यां खातीर दुकान आसत्या खातीर दोळ्यांतली दुकां गळयतल्या खातीर आयसीयूंत आसत्या खातीर वेंटिलेटर आसले मरणाचे तोंडी लास्ट स्टेजीर आसत्या खातीर आज गांवचेनी भिरांत सलवणे सांपडल्या हर एकल्या भाव भयणी जेजूच्या हातांत समर्पण दिवया काकूदारा जेजू आमी हजारो भाव भयणी ह्या सुवातेर तुका उलो मारनासा काकूदारा जेजू तुजी काकूत आम्हा सर्वांचे देवय सुम्या कित्याक तूं एकलोच काकूदार जावन आसाय भारतीमेवान तुझे मागली काकूत का प्रत्येक तरान सम्या म्हजी काकूत कर म्हणून ताचे तुवें काकुतीची दिश्ट लायलाय आज आम्हा सर्वांची तुझी काकूत देवून येवं दी म्हणून आमी तुझ्या लागीं परतून मागता जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमचे सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमचे सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमचे सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमचे सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमचे सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमचे सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमचे सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमचे सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमचे सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमचे सगळ्या संसाराची काकूळ कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देहपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फळीपणापासून मिस्टरान मागया विशेष जॉन चॅप्टर 14 वर्स 1 युवा जनां खातीर भुरग्यां खातीर सुमेच्या हातान आमी समर्पण दिवया देवाचें तर म्हणटा की तुमी कळवळचे न्ही देवाचेर विस्वास दवरा म्हजेर विस्वास दवरा तरणाट्यां खातीर मागया भुरग्यां खातीर मागया एग्जामीच्या भुरग्यां खातीर मागया आमच्या तरणाट्याचो फुडार बऱ्या रितीन जावचे तर मागया तांच्या फुडाराचेर सुमेची आशिर्वाद देवन येवचे तर मागया आज ती कावचे नसान कणवळोन आसा जावं फुरो भिरांतीन आसा जावं फुरो सुम्या तांकां राखून व्हरचेचू वायट तो निवारचेचू सगळ्या वायट सांगळां तांकां सुटकाला पळयचेचू आज आमच्या भुरग्यांक शिकोवंक पुरी मोतला पळयचेचू आज मागया प्रत्येक थरान सुमेची दैवीक संगत प्रत्येक युवा जनाचेर भुरग्यांची देवनाची तर मागया मॅथ्यू चॅप्टर 19 वर्स 26 रिणा खातीर सांपडल्या भावभयणीचें समर्पण दिवया पयशाचे अडकळीन सांपडल्या भावभयणीचो जागो घर आज कोणाचे सेल जावंक आसा कोणाक कोर्टाची केस आसा आज मागया आज कोर्टाची केस आमी राजी करची कृपा जेजू आमकां फावो करूं दी वर्सां आमी जिद्द धरून आज हट धरून रावला जावं फुरो धन्या आज मोवाळाय आमची काळजा आज परतून राजी जावंक आज आमकां कृपा आनी बोडला पळय जेजू आज मागया गोबायलांच्या विशयान कोर्टान केस केला जावं फुरो डायवर्स एप्लाय केला जावं फुरो समेत तुवें घडले ते कोणेय मोडिना जावं परतून तुजी काकूत सगळ्या संसार आसत्या भाव भयणीचेर ह्या लायनीर आसत्या जण एकलांचेर आमच्यान मागूंक सांगल्या जण एकलांचेर देवाय सुम्या कितले बडे कोणें तुमकां पयशे तुमी हेरांक दिला जावं फुरो ते पयशे पाटी दिना म्हणला जावं फुरो आज तांच्या खातीर मागया सुमी तेंची काळजां मनां मोवाळोवन दी आनी तुमच्या कश्टाच्या वेळार देव तुमकां आदार दिवन दी आज कितले लोक पयशाचे अडकळीन आसा एक जागो सेल करचे म्हूण चिंतला घर तुमचें अर्द्यार जालां जावं फुरो आज कश्टा वयर कश्ट आसा तसो जेजू हे सगळ्या समस्येतां सुटका आनी सडवण लाभून दी म्हणून मागया जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशांव मारिफात आमच्यानी सगळ्या संसाराची काकूळट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशांव मारिफात आमच्यानी सगळ्या संसाराची काकूळट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशांव मारिफात आमच्यानी सगळ्या संसाराची काकूळट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशांव मारिफात आमच्यानी सगळ्या संसाराची काकूळट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशांव मारिफात आमच्यानी सगळ्या संसाराची काकूळट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशांव मारिफात आमच्यानी सगळ्या संसाराची काकूळट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशांव मारिफात आमच्यानी सगळ्या संसाराची काकूळट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशांव मारिफात आमच्यानी सगळ्या संसाराची काकूळट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशांव मारिफात आमच्यानी सगळ्या संसाराची काकूळट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशांव मारिफात आमच्यानी सगळ्या संसाराची काकूळट कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आनी सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देहपण
आमच्या पथकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पथकांच्या फरीपणा पासून 12:46 वाईट सवयींत आणि पितीसपणान सांपडल्या भाव भयणीक माग्या आज प्रत्येक जण देवाचे तर हांवें संवसारीक उसवाड कसो आयला देखून म्हाका सत म्हणटलो काळोखांत उरचो ना काळोखाच्या कामांत आमी हात घालूंक जाल्यार जावं कितले वर्स आमच्या काळजात राग आसा द्वेष आसा विंगडपण आसा मोसोर आसा जावं केदाळा आमची भितर संवय आसा हेरांचें नांव पाड करचें हेरांक आड पांय दिवचे हेरांक वयर आसतना सांपडोवन घालचे आज माग्या आज कितल्या लोकांच्या दोळ्यांत ते दुकां गळोवंक आमी कारण जाला जावं आज माग्या विशेष रितीन माग्या कितलो सोरो सिगरेट गांजा ड्रग्स जावं अनिस्कळपण आज ह्या वायटांत सुटका जोडूची तर माग्या सगळ्या संवसारांत आज कितले तरणाटे जावं आज माग्या आमी वडिला कितले रिती वायट संवयेंत वायट पिंतुरा पळोवन आज खंयचे वायट सक्ती आमी वळख जाला जावं तसो जेजू ह्या वायट हातावन आमकां निवारून दी एक नवें जिवीत आज सुम्या सांगत रावचें जिवीत पवित्रपणान जिवीत जिवंक तो आमकां कृपा आनी बळ लाभोवन दी म्हणून माग्या तशेंच पिंतीसपणां वळख जाल्ल्या एका निसादेवा बदलाक खंयच्याय वस्तूक सांगणेक खंयच्या सक्तेक आज आराधन करनासतना एकलोच जेजू त्या पवित्र सक्रामेंतांत आमच्या मदें उंड्याचेर पतो हजर आसा ताणेंच आज रस्ता सर्ग आनी संवसार आमचे सगळे उणेपण ताणें ताचेर घेतला आमचे सगळे कश्ट ताणें ताचेर घेतला ताच्या गयाद्वारी म्हाका आनी तुका ताणें सुटका आनी सडवण लाभयला ताच्या रक्तान म्हाका आनी तुका ताणें नितळ केला तसल्या सडवंदाचेर पातयेणी दवर आमी माग्या वेळार जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशा मारिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशा मारिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशा मारिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशा मारिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशा मारिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशा मारिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशा मारिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशा मारिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशा मारिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशा मारिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर सस्नाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सडवणदारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देहपण आमच्या पथकांच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पथकांच्या फरीपणा पासून माग्या म्हज्या मोगाचें चवथ्या मिस्टर लूक चॅप्टर 1:37 कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना आज कामाचे समस्या कितल्याय भाव भयणाक आज भायल्या गांवांत खांब ना आज आमच्या भारत देशांत आमच्या कितल्या बाणाक खांब ना तरणाटे आमचे शिकला जावं फुलो तांकां खांब ना तांच्या खातीर माग्या हो वेळ हर एकल्या खातीर माग्या ते जेजूचे नदर लावे आमच्या घरांत कोणाक काम ना हे लायनीर कितली जाणां तुमी हजर आसा तुमकां काम ना कामाच्या समस्या आसा माग्या सगळ्या खातीर माग्या सगळ्या संवसारांतल्या भाव भयणां खातीर आनी आमच्या मदें आसल्या जण एकल्या भाव भयणांक सुमेचें तें समर्पण दिवया कितले लोकां विजिटींग विजार गेला जावं फुरो तुमची विसा मुग्दोन आयला जावं फुरो आज तुमच्या जी मदीं इरार आसा बेजार आसा जावं फुरो ह्या संवसारांत आज कितले लोकांची भायल्या गांवांत आसा जी विजाची समस्या आसा जावं फुरो तांच्या खातीर माग्या आज कितलो जो बिजनेस लॉस जावन हाताखाली काम सकयल पडला आज का मुखार वचूंक जायना वाटच दिसना कन्फ्युजन इराराय आज ते जेजूच की मात्र मागूंक साध्य आसा आयसाया 45:2-3 म्हणून हांव सुद्दां तुज्या मुखल्यान वयतलो दोंगर समातोल करतलो तसो जेजू आमच्या मुखल्यान वयतलो तसो सडवंदार आमच्या मुखल्यान वयतलो परतून देवाचे उतर म्हणटा की एक्ट्स ऑफ अपोस्टल्स चॅप्टर 16:31 आज माग्या आमच्या कुटुंबा खातीर आज प्रत्येक तरान आज आमच्या कुटुंबात आसता अस्कत काय असमाधान इराराय बेजाराय अडकळ्यो उणेपण आमच्या घरांत सदांच झगडे असमाधान एक दिवशी शांती ना जावं शांतीचो दातर आमच्या घरांत आज येवन आसा सोम्या आज आमच्या घरांत समाधान लाभय शांती लाभय आमच्या घरांत आली इराराय बेजाराय अडकळ्यो उणेपण अस्कत काय पयस कर जेजू एक माया मोगाची कुटाम आमकां रसून दी म्हणून माग्या भुरग्यांची देणी ना जावं आज भुरग्यांची देण्या खातीर माग्या सोम्या हे फावो त्या भुरग्यांची देणे आमकां जण कोणा भुरग्यांची देणे ना तांकां भुरग्यांची देणे तूं फावो करचेचो कितले पण सैरीक मेळना जावं सोम्या आज मागता हांव तुज्या लागीं ह्या काकुतीच्या तेर्सांत जेजू आज ह्या प्रत्येक तर आमच्या तरणाटे सैरिकेत राखोवन आसात आज तांची प्राय उतर नासा हे फावो तो फुडार तांकां तूं फावो कर म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता.
जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चिम आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चिम आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चिम आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चिम आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चिम आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चिम आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चिम आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चिम आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चिम आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चिम आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देहपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या परिपणापासून विशेष दिन माग्या आज सगळ्या पिढेस तांकां सुम्याच्या हातान समर्पण दिवया. माग्या मॅथ्यू चॅप्टर 8:17 मध्ये अशें पूर्ण जालें. इसाया प्रवाद्यान सांगलें ते आमचे रोग ताणें आपणाचेर घेतले आनी आमची पिडा शिडा ताणें ववयली. आमची सगळी पिडा शिडा ते जेजून ववयला. ह्यो क्रिस्तांतल्या जेजू लागीं आमची दिश्ट कांसोवया. आमची सगळी पिडा शिडा ताणें ववयला. आज फर्स्ट स्टेज कॅन्सर आसा जावं फुरो, लास्ट स्टेज कॅन्सर जावं फुरो, आज लिव्हराचे समस्या आसा जावं फुरो, ओपन हार्ट सर्जरी करची म्हणल्यार जावं फुरो, किडनी डायलिसीस करची म्हणल्यार जावं फुरो, आज प्रत्येक तरान डिस्कचे प्रॉब्लेम्स जावं फुरो, आज मोतीक समाधान शिरेचे प्रॉब्लेम्स जावं फुरो, मानसिक पिड्यान वळवळटा जावं फुरो, आज बिरांत कावची आनी हिरार बेसर आमच्या जिवितान आसा जावं फुरो, आज युरीन इन्फेक्शन्स जावं फुरो, प्रोस्टेट एनलार्ज जाला जावं फुरो, आज जावं फुरो विंगड पिडेनी आमी कश्ट जावं फुरो. ते सोम्या लागीं मागया कित्याक सगळे आमची पिडा शिडा ताणें ववयला. सगळे आमचे पिडा शिडा ताणें ववयला. आज वयस असो वयस तो जावन आसा जावं फुरो आमच्या कुडींत गांठ आसा, ब्रेन ट्युमर म्हणला, स्पॉन्डलायटीस प्रॉब्लेम म्हणला, वाटिको प्रॉब्लेम्स म्हणला. आज ते जेजू लागीं आमची जिवीत आमी समर्पित करून मागया. ताची गुण जावची सकत आमच्या कुडीच्या विश्व्यांनी वळोवन दी. ताची दैवीक सकत आमच्या सर्वांची जिवितां वळोवन चित्र मागया. जेजू आमकां आपड जेजू आमकां आपड जेजू. तुजी गुण जावची सकत ह्या संवसारांतल्या सगळ्या पिडेस्तांचेर आयसीयूत व्हेंटिलेटर मांडाचेर लास्ट स्टेजीर आसल्या हर एकला बाबणचे देवून येवन दी जेजू. समी आमचे सगळे पिडा शिडा तुवें वयलाय जेजू. समी तुज्या गायदवरी आज म्हाका बाचावी सुटका जेजू पिडेतोर आमकां निवार जेजू. एक सायड आर मारला जावं फुरो, एक सायड ना जावं फुरो, उठोन बसोंक जायना जावं फुरो, वर्सान वचून हांतरुणार आसा जावं फुरो, बॅड सोल्स जाला जावं फुरो, शुगरा तरी पांयाची बोटां ह्या पांय कट केला जावं फुरो, तो गाय पेकाना जावं फुरो. जेजू आज तो गाय पेकोवन दी जेजू. जेजू आमकां हात लाय जेजू. कितली बाबणी हॉस्पिटलांत च्या स्वात तुजे दिश्ट लावन आसात ह्या आराधनांत जेजू. आपोड जेजू. तुजी दैवी सकत तांच्या कुडीच्या विश्वनी वळोवन दी जेजू. काकूतारा जेजू आज तुजे काकूतीक आमी सगळी उलो मारता. सगळ्या संवसारांत पिडेन वळवळतल्या भाव भयणीची काकूत कर तांचे दया दके म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाम मरिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाम मरिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाम मरिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाम मरिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाम मरिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाम मरिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाम मरिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाम मरिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाम मरिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाम मरिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता अमरा आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता अमरा आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता अमरा आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. आमची जाणेकल्याची दिश्ट जेजू लागीं कांसोवया. प्रत्येक तरान आयच्या दिसा आयकूया आमी प्रायडा विशयांत
डिक्कन एव्हरेस्ट व आपूर बायन आमकां शिकोवन दिवनी आराधन ते मुंदर उरतले प्रत्येक हंकारा विशयांत त्या मागे आयचे दिसा आमचे भितर खंय अस्कत काय आसा जेजूस पयस करूं दी आमकां त्याच्या मोगा लागीं तो एक कन दवरतलो. My dear friends, today we begin the series on capital sins. मोगाच्यानो आज आमी सुरू करता 7 महापातकांचेर नियाळ. And the topic we are going to dwell on is pride. आनी जो विषय आमी नियाळ करचेर आसा तो जावन आसा गर्व. What is pride? गर्व म्हळ्यार कितें? Pride is excessive desire गर्व जावन आसा एक भोव व्हडले अत्रेक. to look excellent, भोव बरे भशेन दिसूंक, to be seen more myself as an important person. अशें दाखोवंक की हांव भोव गरजेचो मनीस. Excessive desire to become attractive. वर्ती आशा आमी आकर्षित जावंक. Excessive desire to be proud about myself. वर्ती आशा स्वता वरवीं गर्व करूंक. That people should talk about me. की लोकांन म्हजे विशीं उलयचे. That people should look up at me. की लोकांनी म्हजे ते वयर म्हणून पळयचे. My dear friends, मोगाच्या इश्टांनो, Saint Thomas Aquinas says that it is the beginning of all sins. सांत थॉमस अक्विनास सांगता गर्व पातकांचो आरंभ. The theologians say that pride is the father of all sins. थियोलॉजी सांगता की पातकाचो बापूय जावन आसा गर्व. Pride is the summit of self-love, most hated sin by God. गर्व जावन आसा देवाचो द्वेष केल्लो सर्वात व्हडलो पातक. Why do I say that? अशें हांव कित्याक म्हणटा? Because Satan, Lucifer, because of his pride he was thrown down from heaven. कित्याक सैतान लुसिफर ताच्या गर्वा वरवीं ताका स्वर्गांतून भायर काडिल्लो. I will read from Isaiah chapter 14. आनी आमी वाचता इसाया अवस्वर 14. How, verse 12, how you are fallen from heaven, O day star, son of dawn. सकाळीच्या नेकेत्रा फांत्याच्या पुता तू कसो आकाशा वयलो सकला पडलाय. How you are cut down to the ground. राष्ट्रांचे सैत वेल्लो तू कसो धरणी शेवटलाय. You who laid the nations low. तू कोणे राष्ट्रांचे सैत वेलो. Now Lucifer is saying, you said in your heart, लुसिफर सांगता आपल्या काळसांत, I will ascend to heaven. हांव आकाशार सोडतलो. I will raise my throne देवाच्या नेकेत्रा प्रास वयर हांव म्हजे सिंहासन above the दवरतलो. stars of God. देवाच्या नेकेत्रा प्रास वयर. I will sit on the mount of assembly on the heights of Zaphon. आनी जाफोनाच्या वयरस हांव थंयसर बांदतलो. I will ascend the tops of the clouds. I will make myself like the Most High. हांव खूप प्रास उंच सडतलो. महोन्नता सारको हांव जातलो. Satan was trying to take the place of God. सैतान देवाचो जागो घेवंक आशेतालो. Pride is ego. गर्व जावन आसा हंकार. Edging God out of life. देवाक आमच्या जिणेंतून भायर काडचो. Lucifer wanted to be as equal to God and even above the Most High God. देवाच्या समातम जावंक तशेंच ताचे कडेन वयर सोडूंक लुसिफर आशेतालो. But verse 15 says, पूण वळ 15 सांगता, but you were brought down to Sheol, तरी पाताळान ताका लोटून घाला. to the depths of the pit. फोंडाच्या गुंडायेन तो पडला. And from then on Satan is tempting us आनी थंयतावन सैतान आमकां ताळणी हाडटा. to be proud. गर्व आमी करूंक. Because it is the most hated sin by God. कित्याक देवान सर्व द्वेष केलो तो पातक. We see another example in Genesis chapter 3. आमी अनेक उदाहरण पळयता उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 3. God said to Adam and Eve, देव आदाम आनी येवेक you सांगता, can eat all the fruits in this garden from any tree, या बागाच्या खंयच्याय तुम्ही आज झाडांतावन फळां but do खावी, not eat the fruit of this tree that is in the center of the garden. पूण मदेच आसलेल्या ह्या झाडाचे फळ तुम्ही खावंक ना. And Satan comes to tempt Eve. आनी येवेक ताळणी हाडूंक सैतान येता. And Eve says, God said not to eat, not only eat, but not even to touch the fruit. येवेन सांगले आमी खावंकच न्ही बगर आपडूंक ना अशें देवान आमकां Is it सांगला. true? ते सत्य गी. Is it true? ते सत्य गी. And Eve was falling into temptation. आनी येव ताळणेंत पडून नासली. Let us see how Satan traps her. आमी पळया कशी सैतान तिका पासान But the घालता. serpent said to the woman, पूण तेटना सोरपान तिका सांगले, you will not die, तू मोरचे नाय. for God knows कित्याक देव जाणा. then when you eat it, your eyes will be opened and you will be like God, knowing good and evil.
जेतना तुम्ही ते खातात तेतना तुमचे डोळे उगते जातले, देवा सारखी तुम्ही जातल्यात आणि बरे आणि वाईट तुम्ही So समजतल्यात. when the woman saw the tree देखून त्या बाईलेन त्या झाडाक पळयताना was good, ते पळयले ते बरे आसले, the fruit was good, ताचे फळ बरे आसले and that was a delight to the eyes, आणि तिच्या डोळ्यांक ते भोव सोबीत दिसले. and that the tree was to be desired to make one wise. कित्याक तिका लागले ते झाड एका मनशाक जायते जाणते She करता. took the fruit and ate it, तिने ते फळ घेतले आणि ते खेले and she also gave it to her husband आणि तेच आपल्या पतीक तिने दिले, who was with her, जो तिच्या सांगात and आसलो he ate. आणि ताणे खेले. My dear friends, pride, she also wanted to be like God. मोगाच्या इष्टानो येवे की देवा बरी जावंक आसले. Pride is a sin where Satan tempts us that we are better than everyone. गर्व ते पातक असा काही सैतान आमकां सांगता आमी सगळ्यांच्या कणी बरी म्हणून. And so we need to be very, very careful in this temptation of pride. देखून या गर्वाच्या या ताळणेंत आमी जायते चुरूक आसाचे. There are 3 categories of pride. आज या गर्वाचे 3 भाग आसात. Pride of intellect, पहिले जावन असो समजणेचो गर्व that I know everything. की हांव सगळे जाणा, I know more than you. तुझे परस चड हांव जाणा. Nobody knows as I know. म्हाका जितले गुत्तू आसा तितले कोणाकच गुत्तू ना. And that is one type of pride. आणि ते जावन असो एका प्रकाराचे We see गर्व. it in Saul, आमी पळयता सावलांत who then changed to Paul. कोण उपरांत पाऊल जालो. Paul was a very intelligent Jew. तो जायतो एक बुद्धवंत जुदेव He knew the आसलो. scriptures well. तो पवित्र पुस्तक बरे भशेन जाणा He had so आसलो. much power. जायते ताचे लागीं पदवी He was आसली. given so much authority ताका जायतो अधिकार दिल्लो. that he could even pull out Christians from their homes कित्याक तो क्रिस्तावांक तांच्या घरात हावनी भायर and काडतालो send them to the jail. आणि तांकां जैलाक धाडतालो. But Saul पूण सावलान was so proud because of his intellect. जो आपल्या समजणे वरवीं जायतो He गर्वी was so जाल्लो, proud because he had the authority. ताका अधिकारा वरवीं तो गर्वी He जाल्लो. was so proud because he was considered to be very intelligent. ताका गर्व आसलो कित्याक ही सगळी ताका समजूतदार But चिंतली. God had to bring down his pride. पूण देवाक ताचो गर्व सकला हाडूंक As आसलो. Saul was one day going to Damascus, देखून दमस्कसाच्या वाटेर साऊल वेता आसताना Jesus threw him down the horse. जेसून ताका घोड्यात हावन सकला घालो. There was a bright light upon him. जायतो एक व्हडतो उसवार थंयसर आयलो. Saul became blind. साऊल तेदला आंधळो जालो. He was helpless. तो थंयसर ताका कांयच And he करूंक heard जायना. Jesus saying, "Why do you persecute me, Paul?" आणि ताणे आयकले जेजून सांगताना पाऊल तूं म्हाका कित्याक दग दिताय. And then Jesus sends Ananias to his home तेदना तो अनानियासाच्या घराक ताका to धाडता. lay his hands upon Saul, ताणे साऊलाचेर आपलो हात to धरूंक pray for Saul, साऊला खातीर ताणे so मागूंक that he may be healed and he may get back his sight, ताका बरी भलायकी मेळचेक आनी दिश्ट पाटी that he मेळचे, may receive the power of the Holy Spirit, ताका पवित्र आत्म्याची सकत मेळचे, that he could be used for his kingdom. की ताच्या राजा खातीर ताणे ताचो उपयोग And when करचे. Ananias prayed over Saul, आणि साऊला वयर अनानियासान the मागणी scales of करताना his eyes fell off. ताचे जे दोळ्या वयर आले ते सकल The पडले. blindness vanished from Saul. ताचे कुरडेपण थंयसर नपैंच जाले. His faith began in the Lord Jesus Christ. जेसू थंय ताचो भावार्थ उप जालो. And we know what happens later on. आणि आमी जाणा उपरांत कितें जाता The म्हूण. persecutor becomes the preacher. दग दितालो तो आज प्रचार करतलो जाता. Half the New Testament is attributed to Paul. नव्या सोल्ल्याचो अर्धो वांटो पाऊलानच बरयला. The second type of pride is pride of superiority, pride of ambition. दुसरे प्रकार जावन आसा जे गर्वाचे ते जावन आसा अधिकाराचे. Seeking position and power and honor. अधिकार पदवी आमी सोदची. We see this in Pharaoh. आमी पळयता ते फाराव्यांत. He thought he was like God. ताणे चिंतले तो देवा बरी आसा. And God sent a humble man before him. आणि देवान ताचे मुखार एक खालत्या मनशाक And धाडलो. therefore a proud man and a humble man like Moses. देखून एक गर्वी मनीस आनी ताचे मुखार खालतो मोइजे. Now the book of Numbers chapter 12 verse 3 says, गणन अवस्वर 12:3 सांगता. there was no one more humbler on this surface of this earth than Moses.
पृथ्वीच्या तोंडार मोईचे सारको खालतो कोणच नातलो. And God sent a humble man before Pharaoh, the proud man. आणि देवान एका खालत्या मनशाक गर्वी God फाराव्याच्या मुखार sent 10 धाडलो. plagues. देवान थंयसर 10 दुखोळ हाडले. But Pharaoh's mind could not change. पण फाराव्याचे मन He was बदलू ना. proud about his authority. तो आपल्या अधिकारावरवी गर्वी He was जाल्लो. proud about his fame and money. ताच्या पैशावरवी आणि बऱ्यापणावरवी तो जायतो गर्वी The जाल्लो. word of God says in 1 Peter 5, देवाचे उतर आमकां सांगता, God exalts the humble देव खालत्यांक वयर उबारता and pulls down the proud. आणि वरत्यांक तो खालते And he करता. pulled down Pharaoh. आणि ताणे फाराव्याक खालतो केलो. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. We know of Nebuchadnezzar आम्ही जाणो नेबुकडनेसार in the book of Kings, रायांच्या पुस्तकांत, in the book of Daniel, in the book of Daniel, दानियेलाच्या पुस्तकांत we see how Nebuchadnezzar आम्ही पळयता कशे had so much नेबुकडनेसार power and authority on his kingdom and his people त्याच्या राज्याच्या वेळ आणि लोकांच्या वेळ जायती पदवी आणि अधिकार that he आसले. built a big image, an idol एक वरती मूर्ती ताणी that बांधली people should adore. की लोकांनी ताका आराधन But करचे we know खातीर. Daniel and his companions did not do it. पण आम्ही जाणो दानियल आणि त्याचे संगात्यांनी तशे करू ना. And then when he gets a vision, आणि उपरांत ताका एक दिसणे येता. Daniel was supposed to interpret that vision. दानियेलाक ते दिसणे ताका सोडवून सांगूंक आसले. And he tells him, आणि तो ताका सांगता King Nebuchadnezzar, की he नेबुकडनेसार was bowed राया, down so low तू इतलो आज खालतो जालाय that he was eating grass like the cattle. की आज त्या His hair was growing like the eagles of the feathers. आज त्या चिला बरी त्याचे केस चड वाढून His आसले. nails were growing like any bird. कंचे आज सुकण्या बरी त्याची नाक्षी वाढून That आसली. was a situation of King Nebuchadnezzar, a proud man, ते झाले राया नेबुकडनेसाराची was स्थिती. thrown down. ताका सकला उडयल्लो. There's another pride, आनीक एक गर्व आसा. the pride of superiority and authority. ते जावन असो वडपणाचे गर्व. Don't you know who I am? तू नेणाय की हांव कोण म्हणून. You don't know who I am. तू नेणाय की हांव कोण म्हणून. Don't you know whose son I am? तू नेणाय की हांव कोणाचो पूत म्हणून. There are people who are so arrogant थोडे लोक असतात कोण जायते हंकारी and so असतात proud. आणि जायते गर्वी We असतात. see that in Goliath. आम्ही ते पळयता गोलियातांत. Goliath says that to David, गोलियात सांगता दाविदाक, you little fellow, you are coming to fight with me. तू ल्हानशा मनशा म्हज्या मुखार सुसूंक तू You आयलाय. have no armor with you. तुझ्या सांगात कितेंच You हातेर have no नांत. sword or javelin with you. तुझ्या सांगात आज तलवारी नांत. You have no shield and armor with you. आज तुझ्या सांगात भाले नांत. If you come to me, आज मुझे थंय तू I येताय. will cut you into pieces and throw your flesh to the birds in the air. आज तुका हांव कातरून सुकण्यांक घालतलो. Proud man. एक जायतो गर्वी मनीस. Goliath, a proud man. गोलियात एक गर्वी मनीस. Proud of his strength and superiority in his army of the Philistines. फिलिस्तीनाच्या त्या फौजांत त्याच्या सत्तेवरवी तो गर्वी जाल्लो. But David, a little lad, पण दावीद एक ल्हानसो भुरगो walks towards Goliath. गोलियाता सरशी वेता. Goliath is all the time saying, I will kill you, I will do this, I will do that to you. गोलियात हर एका वेळार सांगता हांव तुका मारतलो, हांव हे करतलो, हांव ते करतलो. But David says, पण दावीद सांगता I come in the name of the Lord. हांव येता सर्विसपराच्या I नांवांत. come in the name of the Lord, हांव येता सर्विसपराच्या the नांवांत. Lord of the army of Israel. इस्रायलाच्या फौजाचो देव. And I will defeat you. आणि हांव तुका सोलवयतलो. And we know the result. आणि आम्ही जाणाव परिणाम. Goliath, the man who had authority, power and strength, गोलियात एक बळवंत आणि पोतवेदार मनीस. he fell down to David तो थंयसर दाविदा मुखार with पडलो. a tiny stone that hit him on his head. एक ल्हानसो फातर जे त्याच्या माथ्यार मारलो. David cut off his head. दाविदान ताचो मस्तक काढलो. David's position was raised in the country. उपरांत त्या राज्यान ताचो पदवी जायती He वाडली. became the king. तो थंयसर राय जालो. And so God says that I will pull down the proud. देखून देव सांगता गर्व्यांक हांव सकला I हाडतलो. will pull down the proud गर्व्यांक हांव सकला and हाडतलो. exalt the humble. आणि खालत्यांक हांव उंच उबारतलो. Hallelujah. हालेलुया. There is a beautiful story of a frog and two birds. एक जायती बरी काणी आसा. In a particular town, एका शहरांत there is a famine. एक दुकोळ येता. There is a drought. एक दुकोळ थंयसर येता. And so the frog lives in a pond of water. आणि थंयसर तो उदकाच्या एका थंयसर The रावता. pond is drying up.
The pond is drying up. थंयसर उदक सुकून वता. The frog is going to die. तो माणको मोरचेक येता. He's going to die. तो थंयसर मोरूंक कशें येता. Because he has to live in the water. कित्याक थंयसर ताणें उदकान जियेचें. But there are two birds. पूण थंयसर दोन सुकणीं Who आसतात. feel pity for the frog. कोणाक त्या माणकाची दया They say, दिसता. frog, we will take you from this village to another village where you will find a big pond. ती सांगतात माणक्या तुका हांगातान आमी दुसऱ्या गावाक वयता थंयसर Where you उदक will live very happily. थंयसर उदक तुका मेळटलें आनी खुशाल तूं But the आसतलें. frog said, how can we go? पूण तो माणको सांगता आमी कशें वेचें. I can't travel so far. म्हाका तितले पयस पैण करूंक जायना. So the bird said, don't worry, we will take you. तर ती सुकणीं सांगतात खंत करिनाका आमी तुका व्हरतले. So the two birds take a small piece of stick. तर ती दोन सुकणीं एक ल्हानसो लांकूड घेतात. And the birds on both the sides are holding with their big beak the sticks at the two ends. आनी एक एका जाग्यार ती आपल्या तोंडान ते धरतात. And in the middle they say, the frog, you hold the center portion with your mouth. आनी मदल्या जाग्यार ती माणकाक सांगतात तुज्या तोंडान तूं हे धर म्हणून. And the birds pick the frog up. आनी ती सुकणीं त्या माणकाक उखलून All of व्हरतात. them are holding with their mouths and their beaks the stick. ती सगळी आपल्या तोंडान ते लांकूड And धरतात. the birds fly. आनी ती सुकणीं And थंयसर the frog is वेतात. in the center, आनी मदे तो माणको आसता. holding the rod by the mouth. त्या लांकडाक आपल्या तोंडान And when they धर. reach the other side, that's the new village where there is plenty of water. आनी नव्या गावाक खंयसर चड उदक आसता थंय ती पावतात. There is a cow थंयसर एक गोरवां that आसता sees them flying. जो तांकां थंयसर पळयता. He says, this is the first time I see such a beautiful machine in the air. ते सांगता हे पळोवचे सोबीत हांवें पयले पावटी. And the cow is asking the birds, आनी ते त्या सुकण्यांक विचारता, whose idea is this? हे कोणाचे चिंतप? Whose idea is this? हे कोणाचे चिंतप? And the frog said, my idea. आनी माणको सांगता हे म्हजे When he says, चिंतप. my idea, his mouth opens and he falls down dead on the floor. तो सांगताना हे म्हजे चिंतप ताचे तोंड उक्ते जाता आनी धरणीर तो पडून मरण That's what पावता. happens, my dear friends. तेंच जाता मोगाच्या इश्टानो. When I take pride in all that I do. हांवें केल्ल्या हर एका वस्तून हांव गर्वी Every time जाताना. we say, I did it, me, myself, that is pride. हांव सांगताना सगळे हांवेंच केले ते जावन आसा I want गर्व. people to speak about me. हांव चिंता की लोकांनी म्हजे विशीं I want उलयचें. people to praise me. लोकांनी म्हजी स्तुती करीची. The frog wanted to be praised. माणक्याक थंयसर ताची स्तुती So जाय the आसली. idea was of the birds. पूण ते चिंतप जावन आसले And the सुकण्यांचे. frog had his downfall. He fell dead on the ground. आनी थंयच त्या माणक्याक पडून तो मरण पावलो. My dear friends, मोगाच्या इश्टानो. when Saul, his life was changed, when he encountered Jesus, he became Paul. जेजूचो अनुभव जावन ताची जिणी परिवर्तन जाताना तो पाऊल जालो. Before the encounter with Jesus, जेजूचो अनुभव जावच्या पयले Paul would say, it is I, me, myself. पाऊल सांगतालो सगळे हांवच म्हणून. My intellect, my power, my authority. म्हजी समजणी, म्हजी पदवी, म्हजो अधिकार. But then he writes in the letter to the Galatians chapter 2 verse 20. पूण उपरांत गालातकारांच्या पत्रांत अवस्वर 2:20 तो सांगता. It's no longer I who live, but it is Christ who lives in me. आता जियेता ते हांव न्ही, बगार क्रिस्त म्हजे थंय जियेता. Just as John the Baptist, we need to learn from him, who said that I may decrease and that he may increase. तशेंच जशें स्नान दातार जुआवन सांगले, हांवें ल्हान ल्हान जावन वचचें आनी ताणें वयर वयर सडत Mama वचचें. Mary was told that she is going to have a child in her womb whose name shall be Jesus, and he will be the son of God the Most High. मोरये मायक सांगले की ती गर्भेस्त जातली आनी परमोन्नताच्या पुताक ती जल्म दितली, कोणाचें नांव जेजू दवरूंक आसा. She was not proud. ती गर्वी जावना. She went on her knees ती दिंबीर पडली and said, आनी तिणें सांगले, I am the handmaid of the Lord. हांव सर्वेस्पराची साकर्ण. Be done to me according to your word. तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. My dear friends, मोगाच्या we इश्टानो, need to develop during this period of Lent. आज ह्या करिस्मा वेळार आमी आमचे थंय उपसेयचे. We need to work upon the virtue of humility आज खालतेपणाच्या त्या मूल्याचेर आमी आज काम करीचे. and humble ourselves. आनी आमकांच आमी खालते And करचे. humble ourselves. आमकांच आमी खालते Just करचे. as Moses was humble. तशेंच कशें मोइजे खालतो Just आसलो. as John the Baptist was humble. जशें स्नान दातार जुआव खालतो Just आसलो. as Mama Mary was humble. जशें मोरये माय खालती आसली. Let us come before the Lord this afternoon आज ह्या दोन परा वेळार आमी जेजू मुखार येवया and ask the Lord to uproot
that spirit of pride from our lives. आणि तशे लागी मागया आमच्या जिणेतावन आज गर्वाक हुमटून उडोवंक. Amen. आमेन. जाणेकल्या मी उकरिस्तांतल्या जेजू लागी आमची दिश्ट कंसवया मागच्या वेळार प्रत्येक तरान वापरबाय तुम्ही आज देवाची उतार ऐकला ते स्वतः जीवे आणि क्रियात्मक जावन आसा. आम्ही काही चुकल्या जाफरो हंकाराच्या दृश्ट्यान काही सकयल पडल्या आज हे मागल्या सो आमची काकूत कर तुझ्या लागी एक सण जिवंक कृपाला पळय बऱ्या गुमसाराक आमी तयार केल्या. आज कोणाकी दुखयलें जाल्यार त्या सुम्या लागी आधार मागया मोगसाणे मागया सुम्या म्हजी काकूत कर म्हणून मागया. जण एकल्यान तो जेजू आपोवन आसा कित्याक आमचें नांव तुज्या हाताच्या ताळटाचें ताणें कांत आयला तो आमचो मोग करतालो जावन आसा. आयसाया 49 वर्स 15 and 16 म्हणटा तुजें नांव म्हज्या हाताच्या ताळटाचेर हांवें कांतयलां. आवयच्या गर्भांत हांव ताणें म्हाका आनी तुका विसरून काडला. आज तसो जेजू आमचो मोग करना आसा. जण एकल्यान आमकां आपोवन आसा. आमचे सगळें वायटपण उणेपण हुणस्कत त्या जेजूच्या हातांत समर्पण दिवया. आमची जिवी त्या जेजूच्या हातांत समर्पित करया आनी मागया वेळार जेजू आपयता म्हणून ह्या गायनांत जेजू आपयता जेजू आपयता जेजू आपयता आमचे कष्ट आमचे उणेपण आमची अस्कत आमची इरादा सगळें सुम्या आमचे कष्ट उणेपण आम्ही सगळं पडले गणिता जेजू आमची एकसुरपण आमची कावचणी भिरांत आमी जेजू करबार या जाणा ताका परतून आज वसपार आमच्या भाग्य आसा. तयार आसा जशमा 23 वर्स 14 म्हणटा की कित्याक तुका दिल्ल्या भासणे पैकी एकच एक कार्य सिद्ध जायनासतना वैसोकल्यो कार्य सिद्ध जाल्यात एकच एक सोडी नासतना सगळे भासणी ताणें आमच्या जिवितांत कार्य सिद्ध केला. आज तसो धनी म्हणटा की आमकां तसो जेजू म्हणटा की आयसाया 41:10 भियेनाका कित्याक हांव तुज्या सुम्या आसा. आज आमकां मजत दितलो मजतदार आमच्या सांगात आसा. जेजू उलोवमान म्हणया जेजू आपयता जेजू तुजी संगत आमची निवडून जेजू हांगा आसता पिडेस्तां तुज्या करबारता कश्ट नासता तुज्या करबारता दोळ्यांतली दुकां गळयतना तुज्या करबारता रिणांत सांपडल्यांक तुज्या करबारता सगळ्या आमच्या दोळ्यांतली दुकां तुज्या करबार मागता जेजू आयचे दीस आमची पुस्तक आमच्या दोळ्यांतली दुकां पुसून आसा. आमच्या समस्यांना याद करून आसा. कांबळांतल्या भाव भयणांक कश्टां नासत्यांक विणा नासत्यांक आज अस्कताय सांपडल्यांक पिडेन वळवळ केल्यांक आयुश्यांत व्हेंटिलेटर मरणाची थोडी रस्त्यांक लास्ट एज रस्त्यांक सगळ्या संवसारांतल्या पिडेस्तांक तुज्या उपकार आमी मागता जेजू तुजी ताकद निरंतर जण एकल्याचेर वळून दी जेजू. सुम्या जिविताचो मुंडो जावन आसाय जिविताचो जावन आसाय तुझे उदाहरण जॉन 8:12 जेजू तांचे उदो म्हणालो हांव संसाराचो उजवा म्हजो फाटलाव करता तो काळोखांत चलचलो पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. सुम्या तुवें म्हणलाय ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. जेजू आज उजवाडांत थंय जिवंक तुझे ते रावंक म्हाका करपा व्हड सकत लाभय जेजू. जेजू म्हाका आपोड जेजू. जेजू म्हजें उणेपण पयस कर. जेजू म्हाका हात लाय जेजू. म्हाका कश्टांता निवार जेजू. उणेपणांतल्यान सुटका पळय जेजू. जेजू म्हाका आशिर्वादीत कर जेजू. हाताखाली काम पोता पळय जेजू. कश्टांतल्यान सुटका लाभय जेजू. म्हज्या कुटुंबाक पावय जेजू. म्हज्या भुरग्यांक आशिर्वादांनी भर जेजू. तुजी कृपा आमच्या सगळ्यांक वळून दी जेजू. तुझ्या रक्ताला पवित्र कर जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया
Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. John chapter 1 verse 1. Hallelujah, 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 hallelujah. एकडे बरेच जेजूच्या आमच्या दिष्टकां सोडले ताचेरच नदर लागया ह्या वेळा विशेष डिकन एव्हरेस्ट आमच्या खातीर जाण्याक लागले तर मागता. Hallelujah, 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 hallelujah. Let us come before our Lord Jesus, who is present in the Blessed Sacrament. His divinity in His flesh, in His blood, in His Spirit is right here, right now. As His mercy is flowing in our lives, we ask the Lord to take away every pride that is in our life. All the power and authority we have, that we may submit it to the Lord, because He is the King of Kings, the Lord of Lords, the Prince of Peace. He is the King of the universe. We are just His subjects. We are His servant. And this afternoon we ask the Lord to make us His servant, even as we have sinned and we have heard the word of God that pride is the beginning of all sin. Pride is the queen of all sins. We ask the Lord to cleanse us and purify us this afternoon. We pray, our Father, uproot the spirit of pride that has entered into my heart. Abba Father, uproot, remove the spirit of pride that is in my heart. Cleanse me and purify me with the blood of yours, O Jesus, and fill me with the love of humility, the love of the Spirit within us. Yes, Lord Jesus, come into our heart, come into my life, come and reside, O Lord, that we may be temples of yours, that your holiness will be in us, that we may always look up to you, that we may always keep our gaze upon you, Lord Jesus, that our faces may become radiant, O Lord Jesus, even as we come into your presence during this time of Lent, that Lent, which means that leave every negative thing, leave every negative thought. Lord, help us to leave every negative things that is pride that is within us. Remove it out. Extract it, Lord, and fill our hearts to an overflowing of your love. We bring all the people, all our leaders of our communities, spiritual leaders, national leaders, international leaders, to come before you, to bow before you, to adore you, that they may surrender their pride, and so that you may give them the strength and the power of the Holy Spirit to continue their mission for whatever they have been called. We make this prayer through Christ our Lord. Amen. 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 Now we will receive the Lord's blessing as we bow before Him, as we kneel before Him. सगळे आम्ही तिमी घालया आमची तकली बागोवया निमाण्या बेसावाक आम्ही सगळे तयार जावया वेळा Swadi Sacramenta Aradan Aradan Swadi Sacramenta Aradan Aradan Swadi Sacramenta.
मगाच्यान जाणेकल्याची सांस तुमची आशीर्वादाची आणि बेसामाने भरली जाऊं दी. ह्या दिसांनी म्हाका कंटिन्यू रिटेड आसात. म्हज्या मगाच्यान प्रत्येक तरान मागा म्हज्या खातीर. हांव निरंतरी हर एक आराधना तुमच्या खातीर मागून आसा. तो जेजू तुमकां सांजचोय ना सोडचोय ना. सगळी खंत बेसाराय तुमची अस्कत काय इराराय बेसाराय खंडीत जावन तो जेजू पयस करतलो. तुमच्या जण एकल्याचो फुडार तो आशिर्वादीत करतलो. त्या जेजूचेर सदांच नदर दवरा. सदांच नदर दवरा. जाता तितल्या गरज मागणी करया. सदां मिसाच्या बलिदानात एक जाया. कुर्सावाड जाताच्या वेळार करया आमी आनी मागया. आमेन. परत त्याच्या टेस्टिमनी आसा आमी आयकूया. I am from Mangalore. Would like to thank God for all His blessings. Since I started 3 o'clock adoration from October, my husband was addicted to alcohol and had lot of complications. He was very adamant to visit the hospital. In November 2nd week, he got a stroke, and by God's grace and prayer from Divine Mercy team, he recovered. He has reduced his drinks now, still requesting prayer for him to get rid of his alcoholic habit completely, and God's mercy on him for his full recovery. Second testimony, we had invested some money in insurance policies. Later we came to know that the amount will be refunded to us only after 6 years. But God helped us to get full amount within a span of 3 to 4 months. Third testimony about my daughter. She had planned to visit India for Christmas. But before 1 week, she was down with high fever, cold, cough, and it was on and off. The word of God, Jeremiah 17:14 and Psalm 73:26, healed her completely. Even though 90% of her colleagues tested positive, her report came negative. It was really a miracle and God's plan to unite the family together for Christmas. Thank you, Jesus, for your love, mercy and kindness. I thank Divine Mercy Prayer Group and God's abundant blessings on them and their family. Love you, Jesus. Thank you, Jesus. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव सेलिना. हांव म्हज्या धन्या देवान केल्ल्या अजापांची साक्ष दिवंक हांव आशेतां. म्हज्या दोनी नातरांक सेळ आनी कोंकली आशिल्ली. एका नातीक म्हज्या पुताच्या धुवेक मुस्त कोंकली आशिल्ली. वयर वयर कोंकली काडटालें. त्या दाळा म्हज्या धुवेन ब्रदर प्रकाशा कडेन मागूंक सांगलें आनी तांणी मागता म्हळें. आनी देवाचें उतर सिराक 38:9 आनी किर्तनांत 121:7 हें उतर रिपीट करूंक सांगलें. आनी हांवें मस्त पटी रिपीट केलें आनी तीं दोगांय बरीं जालीं. आतां हांव म्हजी साक्ष दितां. म्हाका एका राती न्हिदों वयताना ताप आयलो आनी हांवें न्हिदताना मस्त पटी देवाचें उतर रिपीट केलें आनी सकाळीं उठ्ठना म्हजो ताप सुमार जावंक मागलें. तशेंच जालें. सकाळीं ताप नातलो आनी मागीर इल्ली सेळ आनी इल्ली कोंकली सुरू जाली. त्या दाळा म्हज्या पुतान सांगलें डॉक्टरा कडेन या म्हण. हांवें म्हळें हांव डॉक्टरा कडेन येना, म्हाका सुमार जाता म्हळें. आनी हांवें देवाचें उतर मस्त पटी रिपीट केलें आनी हांव बरी जालीं. देखून येदे व्हड उपकार केल्ल्या म्हज्या त्रियेक देवाक हांव काळजांतान आर्गां दितां. आनी ह्या मागण्या मुखार देवाच्या उतरांची मस्त म्हाका रूस मेळ्ळ्या. तशें ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाच्यांक मस्त देव बरें करूं म्हणटा. आनी तांच्या बऱ्या भलायके पासत आनी ह्या मिसा वावरा पासत हांव सदांच देवा लागीं मागतां. थँक्यू फादर, थँक्यू जिजस, थँक्यू होली स्पिरीट. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. थँक्यू ब्रदर प्रकाश एंड टीम. हांव जेसिंता कारकोळतावन उलयतां. म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेतां. ताका फाटल्या 2 दिसांनी कठीण ताप आशिल्लो. हॉस्पिटलाक आपोवन व्हेल्यार उणें जायनातलो. त्या खातीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक मागूंक पेटिशन धाडलें. तांणी म्हाका
कीर्तन 41:3 आणि कीर्तन 121:7 वाक्य रिपीट करूंक सांगले. आम्ही ते रिपीट करीत आसल्यावर तिसरे दिसा तो स्वता आपूण जावन आयलो. आता तो हुशार जाला. तशेंच म्हज्या जिणेन धन्यदेवान साबार अवघड हातान म्हाका राखून व्हेल्ल्या खातीर हांव ताका अर्गां दितां. तशेंच आमचे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव दराळ आशिर्वादांनी भरून दी म्हूण मागतां. हांव विल्सन मंगळूर तावनो. हांव म्हजी मम्मी लिना डिसोजाची साक्ष दिवंक आशेतां. आमी हे मागणें सुमार 7-8 म्हयन्यां तावन अटेंड करते आसां. ह्या मागण्या वरवीं आमच्या जिवनांत मस्त बरेपणान येजापा जाल्यांत तांतली एक हांव साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या मम्मीक साबार वर्सां तावन दोनी किडनींनी पाथर आसले. तशें 2 फावटी सर्जरी जाल्ले. तिसऱ्या फावटी स्कॅन करतना तिका 44 mm पाथर आसा म्हूण कळीत जालें. अशें 2 म्हयन्यां पयले ती टेस्टाक म्हूण गेल्ली ऑपरेशनाची डेट काडूंक. टेस्ट करतना तिचे BP 220+ आसले आनी तिका इमिडिएट एडमीट केलें. आमी पेटिशन ग्रुपाक पेटिशन घाल्लें आनी आमी सगळीं मागून आसली हांव. सगळे टेस्ट जाले, सगळे रिपोर्ट्स नॉर्मल आयले. देवाक जावं महिमा. डॉक्टर अजाप पावलो इतले BP आसून ती एकली बसार कशी आयली म्हूण. 2 म्हयन्या उपरांत मम्मीचे किडनी स्टोनाचें ऑपरेशन बऱ्या तरान जालें, कितेंच कॉम्प्लिकेशन नासतना. ऑपरेशन जावन 2 दिसांनी तिका डिस्चार्ज जालें. तिच्या ऑपरेशन जाल्ल्या गयात हांव उदक येते आसले ते स्टॉप जावंक ना. डॉक्टरान 2 दिसांनी समज जाता म्हूण सांगलें, पूण 4 दीस जाल्यार उदक रावंक ना. 5व्या दिसा आमी तिका हॉस्पिटलाक गेले. स्कॅन करतना कळलें की स्टेंट घाल्ले इल्लेशें वयर जाला, देखून ते उदक येते आसा म्हूण. आनी तांणी एक ल्हानशें प्रोसिजर करून तें सामा केलें आनी ती बरी जाली आनी आतां ती बरी आसा. जर तर हें उदक येनातलें तर आमकां ते स्टंट घाल्ले रॉंग जाला म्हूण कळीत जायनातलें आनी हे दुसरे प्रॉब्लम क्रिएट करते आसले. इतले व्हड अजाप केल्ल्या देवाक जावं महिमा आनी अर्गां. आनी ह्या आमच्या कश्टा काळार आमकां देवाचे उतार दिवन आनी आमचे खातीर मागिल्ल्या डिवायन मर्सी ग्रूप बँड्रा तुमकां आमी आभारी जावन आसात आनी आमी तुमच्या खातीर सदांच मागतल्या म्हूण भास दिता.